सोमो करता सोमिया तुका अर्गा दिता दुनिया तू सोमो करता सोमिया तुका अर्गा दिता दुनिया तू सोमो करता तुका अर्गा दिता मुसोसोमे मन मानून घेता तू सोमो करता तुका अर्गा दिता मुसोसोमे मन मानून घेता मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा अर्गा तुका होगळाप तुका महिमा तुका स्तुती तुका अर्गा तुका होगळाप तुका महिमा तुका स्तुती तुका आराधन हांव करता सोमिया सरपोडून वंदिता दुनिया आराधन हांव करता सोमिया सरपोडून वंदिता दुनिया आराधन हांव करता सरपोडून वंदिता मुसोसोमे मन मानून घेता आराधन हांव करता सरपोडून वंदिता मुसोसोमे मन मानून घेता मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा हालेलुया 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 Ergan tuka samya glap tuka samya Hallelujah hallelujah thank you Jesus thank you Jesus hallelujah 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 thank you Jesus hallelujah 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 praise the Lord hallelujah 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 jai jai samya namaskar samya bakani samya hallelujah hallelujah praise you Jesus thank you Jesus praise you Lord thank you Jesus hallelujah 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 yeswe aradhana yeswe vandana yeswe stuti yeswe mahime hallelujah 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 म्हज्या मागण्या कान दी सर्वेस्परा म्हाका जाप दी हांव दुबळो आनी निराधारी म्हाका राख कित्याक हांव तुजो भक्त तुजेर विश्वास दवरलेल्या तुज्या सेवकाक निवार
तूं म्हजो देव, म्हजी दया कर सोम्या, कित्याक दिसभर हांव तुका उलो मारतां. तुज्या सेवकाचें काळीज संतोशान भर सोम्या, कित्याक तुका हांव म्हजें काळीज उबारतां. सोम्या, तूं दयाळ आनी बगसूंक तयार. तुका उलो मारतेल्यांचेर अपरमीत तुजो मोग. सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयक, म्हज्या विनवणेक कान दी. म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारतां, कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. सोम्या, देवा मदें तुजे सारको दुसरो कोणूच ना. तुवें केल्ल्या कृत्यां सारकी दुसरी खंयचीय नात. सर्व राष्ट्रां येवन तुजें आराधन करतलीं. सोम्या, तुज्या नांवाची महिमा गायतली, कित्याक तूं एकलोच बरतो. विस्मी तांतू करताय, तूं एकलोच देव. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, आनी विश्वासीपणान हांव ते वाटेन चलतलों. तुज्या नांवाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजांत शिकय. कीर्तनगाराची उतरां आमी आयकली. जिविताच्या आकांताच्या घडये वेळी कीर्तनकार देवाक उलो मारता. म्हज्या मागण्याक कान दी, म्हज्या आकांतांत म्हाका पाव. तूं म्हजो देव, तूं म्हजो मोग करताय. म्हजें काळीज हांव तुका उबारतां. बगसूंक तूं दयाळ आनी मोगाळ. तुजे सारको दुसरो देवच ना. मोगाच्या इश्टानो, ह्या घडये ह्या आराधना वेळार आमच्या काळजा मनाची हिंस चिंतना सोम्या मुखार आमी दवरया. आमचो देव, आमचो धनी, आमचो त्रिएक देव ह्या घडये येवंड्या रुपी आमचे संगत आसा. आमकां हर एकल्यांक तो पळयोवन आसा. आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांतली हर एक घडीता तो जाणा. ह्या घडये आमचे सगळे समर्पण सोम्या मुखार आमी करता आसतना, आमकां आमी सोम्याक समर्पण करता आसतना एक घडीभर आमची दिश्ट येवकारिस्तांतल्या सोम्याचेर आमी दवरया. तो जावन आसा त्रिएक देवाचें प्रतिरूप. ह्या उंड्या रुपी त्या त्रिएक देव आमकां ताचें हजरपण दिवन आसा. ताचें हजरपण आमचे मदें आमी मानून घेवया. ताचेर दिश्ट आमी लावया आनी आमच्या काळजा मनांत हांव ताची स्तुती करच्याक, ताचें आराधन करच्याक मुखार सरया. देवने येसुवे आत्मने शरणं. देवने येसुवे आत्मने शरणं. देवने येसुवे आत्मने शरणं. देवने येसुवे आत्मने शरणं. सृष्टिय मूलने देवने शरणं. सृष्टिय मूलने देवने शरणं. देवने शरणं. देवने शरणं. देवने शरणं. देवने येसुवे आत्मने शरणं. देवने येसुवे आत्मने शरणं. पाप विमोचने
இயேசுவே சரணம் இயேசுவே சரணம் இயேசுவே சரணம் தேவனே இயேசுவே ஆத்மனே சரணம் தேவனே இயேசுவே ஆத்மனே சரணம் ವರಗಳ ದಾತನೇ ಆತ್ಮನೇ ಶರಣಂ ವರಗಳ ದಾತನೇ ಆತ್ಮನೇ ಶರಣಂ ಆತ್ಮನೇ ಶರಣಂ ஆத்மனே சரணம் தேவனே இயேசுவே ஆத்மனே சரணம் தேவனே இயேசுவே ஆத்மனே சரணம் ஆத்மனே சரணம் आत्मने शरणम. सम्या आम्ही तुझे हजरपण मानून घेता. ह्या घडये तू आमचे सांगत आसाय ही जावन आसा आमचो बोवाट आनी पातयेनी. सम्या आमकां हर एकल्यांक तू पळयवन आसाय. आमचे जिवीत तू जाणाय. आमच्या जिवितांतले उणेपण संकश्ट तू जाणाय. ह्या घडये सम्या सगळें तुज्या पांये तळी आमी समर्पण करता. कीर्तनगार कीर्तन 85 आकांताच्या वेळार तुझ्या लागी मागलेले मागणे आम्ही कीर्तना मरिफात ऐकले. मगळा जेजू याच पातयेन याच बावडतान तुझे मुखार आमी आयल्या. तू दयाळ आनी काकुळदार. तू आमी आपयतना तू आमकां सांगात दिताय. आमच्या मागण्या कान दिताय. आमकां आमची दुकां तू पुसताय आनी अमरिफात तू आमचो देव आमचो मोग करचो देव म्हणलें कळयताय. ह्या घडये सोम्या तुझे मुखार आमी आमकां समर्पण करता आसतना आमची दुकां पुसून काड. तुजी दयाळाय तुजी मोवाळाय आमच्या जिवितांत तूं दाखय. सदांच आमकां तुजो सांगात दी. कृपे देणी आनी आमकां बर म्हूण आमी मागता. ही प्रार्थना आमी तुका भेटयता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सुमेस्त आमी बसया एक घडीभर. आमचे दिश्ट आमचे मन आमचे काळीज येवकरिस्तांतल्या सोमयाचेर आमी दवरया. ताका आमी पळोवया. ताचे लागीं आमी उलोवचें प्रयत्न करया. मत्तेव सुवांचेला अध्याय 11:28 येया म्हजे सरशी तुमी कश्टतल्यान आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विश्यो दितलो. म्हजे जू तुमच्या कांदार घेया आनी म्हजे लागचें शिका. कित्याक हांव बळ्या आनी कलत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. जेजून ताच्या बोवारी आसलेल्या लोकांक ताचे ते येवच्याक आपोवणें दिलें. कित्याक हें आपोवणें? तांच्या कश्टांतली तांच्या संकश्टांतली हांव तुमकां निवारतलो तुमकां बुजवण दितलो म्हणून जेजून तांकां आपयल्लें. जेजूच्या काळाक आमी फाटीं गेल्यार धार्मीक रितीचें वजें लोकांच्या कांदार आसलें. उपादेश नियमशास्त्र नियमावळ कितें करी जाय कितें करी नजो असल्यार एका रितीच्या अडचणींत असलेल्या लोकां मदें कितें करचें तांकां कळीत नासलेलें. आनी ह्या वेळार असल्या संदिग्ध परिस्थितींत आसलेल्या लोकांक जेजू सांगता म्हजे सरशेया हांव तुमकां विशेव दितलो. हांव तुमकां समाधान दितलो. हांव तुमकां दोसकाय दितलो. हांव तुमचें जू हळू करतलो. मोगाच्या इश्टानो जावं प्रस्तूल कालार
धार्मिक रितीचे वजे आमच्या खांदार ना तरी या संसारांत जिवनच्या आमच्या हर एकल्यांच्या जिवितांत नाना रितीचे वजे आमी घेवन आसा. जायतो लोक पिडा म्हणले वजे घेवन जिवन आसा. जायतो लोक कामना बेकारपणाच्या कष्टांत वा वजे खाण घेवन जिवन आसा. जायतो लोक कुटुंब जिवितांत विविध समस्येक लबदोन विविध कष्टांक वा एका रितीन कुटुंब जिवीत जिवंक कष्ट म्हणल्याक खंतीर वा वजांत जिवन आसात. जायतीं जाणां आर्थीक रितीची आनी इतर रितीच्या बंदडेंत जिवन आसात. सबारशी आमी पवित्रपणान जिवंक प्रयत्न करता जाल्यार ही सबारच्या रितीन देवसार आमकां नाडटा आनी आमरिफात आमचें जिवीत पवित्रपणाच्या वाटेंतल्यान पयसवेच्या कारणाचे जावन आमच्या पातकी जिवितांत आमी एका रितीन वजें जावन आमच्या जिवितांत आसा. सबारशे रितीचे वजें सबारशे रितीचे कश्ट अडचण्यो मनशा जिवितांत आसात. आज जेजू म्हाका आनी तुका ताच्या बोवारी आसलेल्या आमकां हर एकल्यांक ताचेर दिश्ट लावच्या हर एकल्यांक ताका पातयेवच्या हर एकल्यांक 300 उतरां परत आनी परत आमच्या काळजांत हांव सांगचे प्रयत्न करता. म्हजे सरशेया हांव तुमकां विशेव दितलो, हांव तुमकां समाधान दितलो, हांव तुमचें जू हाळू करतलो. क्रिस्तांतल्या सोमयेचेर आमचे दिश्ट आसा. ही घडी बरो उगडास काडया. खंयच्या रितीचें जू म्हज्या जिवितांत आसा, खंयच्या रितीचें वजें म्हज्या खांदार आसा, खंयच्या रितीच्या कश्टांत म्हजें जिवीत जिवन आमी आसा. ह्या घडये आमचे समोर आसचो स्वामी ते सगळें वजें स्विकार करून दी. ते सगळें वजें तो स्विकार करून दी. ते सगळें कश्ट तो स्विकार करून दी. आनी आमच्या खांदा वयलें ते बरादीक जू ताणें स्विकार करच्या मुखांतर आमकां एका रितीन सुशेग आनी समाधान फावो करून दी. आमच्या कुडीक, आमच्या आत्म्याक, आमच्या मतीक हर एका रितीचें समाधान सूख आमकां तो फावो करून दी म्हणून ह्या घडये जेजू लागीं आमी मागया. कष्टांतल्यान येया वचून ते म्हाका दिया. दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपाच्या. कष्टांतल्यान येया वचून ते म्हाका दिया. दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपाच्या. जिणेता कष्टांताना सोम्याचो उडास काडटा. कष्टाचे हांव नियाळटा. आळुता सो ऐकता. जिणेता कष्टांताना सोम्याचो उगडास काडटा. कष्टाचे हांव नियाळटा. ताळुता सो ऐकता. कष्टांतल्यान येया वचून ते म्हाका दिया. दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपांच्या. कष्टांतल्यान येया वचून ते म्हाका दिया. दितलो विशेव तुमकां
मोगाच्या गोपान तुझ्या मोगाच्या गोपान तुझ्या मोगाच्या गोपान तुझ्या लुका सुवंजल अध्याय 15. हांव आतांच उठून म्हज्या बापाय सरशी वेता आनी म्हणटा, बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हणलेक. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सरशी पाटी भायर सरलो. तो उठलो आनी आपल्या बापाय सरशी पाटी भायर सरलो. सोम्याच्या हजारपणांत आमी आसा. ताचेर आमची दिश्ट आमी लावन आसा. तोच सोमी आमकां आज एक घडीभर आमी ताचे थंय पाटी ये जाय म्हणून आमकां एक संदेश दिवचे प्रयत्न करता. आमी आमच्या बापा थंय आमी आमच्या देवा थंय पाटी येवंक जाय. आमी आमच्या देवा थंय राजी संदन जावंक जाय. मोडलेलो तो सल्लो परत आमी नवीकरण करूंक जाय. आमचो मोडलेलो संबंध परत आमी त्या संबंधाक एक गांस घालचे प्रयत्न करूंक जाय. ह्या संवसारांत जियोच्या हर एकल्याक हो संवसार बुलयता, हो संवसार आपयता, हो संवसार सोबाय दाखयता. आनी आमरिफात म्हज्या मेस्त्रीतावन म्हज्या सोमयातावन आनी म्हज्या जिविताच्या पवित्रपणांतावन पयस वेचाक हो संवसार म्हाका एका रितीन बुलोवन दिता. मनशाचे जिवीत आमचे आनी सबारपोटी ह्या बुलोवण्याक आमी बुलताव आनी हाचे मरिफात म्हज्या बापाच्या मोगातावन आमच्या देवातावन त्या मोगाच्या संबंधातावन पवित्रपणातावन पयस पावता. आज सोमी म्हाका आनी तुकाय आमी ताचे थंय पाटी येजय म्हणून आमकां आपोवणें दिता. लुका सुवंजल अध्याय 15 वेचीक पुताच्या ओपारींतलीं उतरां आमी आयकलीं. वळ 18 आनी 19. हांव आतां सुटून म्हज्या बापाय सरशी पाटी वेता म्हणालो तो. ती बोगणां त्या गडितांतली त्यो सन्निवेश ताच्या जिवितांतलो म्हज्या जिवितांत सबारपटी आयिल्लो आसा. म्हज्या हंकाराक लागून, म्हज्या नापसंदेच्या चिंतनाक आनी उतरांक लागून, म्हज्या वायट करण्यांक लागून, म्हज्या वायट दिश्टीक लागून सबारपटी हांव त्या वेचीक पुताच्या सन्निवेशाक वचून पावलेलो आसा. आनी हे सन्निवेशांत हांवें सस्ताक जियोवचें न्हय. बगार म्हज्या काकुळतिवंत देवा थंय, म्हज्या मोगाळ देवा थंय, म्हज्या दयाळ देवा थंय, म्हज्या बापा थंय, म्हज्या जेजू थंय हांवें पाटी येवचें प्रयत्न हांवें करूंक आसा. ताणें म्हणलें, हांव आतांच उठून म्हज्या बापाय सरशी पाटी वेता. राजी संदानाक एक मेट ताणें मुखार काडलें. जेजूची काकुळतिवंत तो मोग अनुभव करच्याक एक मेट ताणें काडलें. जेजूची दयाळायेची बोगणां ताच्या जिवितांत अनुभव करच्याक ताणें तें एक मेट काडिल्लें. आज हांवें आनी तुवें तेंच मेट काडिजे म्हणून जेजू आमकां आपोवणें दिता. सोम्याचेर आमची दिश्ट आमी लावन आसा. एक घडीभर आमची जिविताची नवसरणी करचें प्रयत्न करया. म्हज्या काळजाची नवसरणी करचें प्रयत्न करया. म्हज्या अंतस्करणाची झडती करचें प्रयत्न आमी करया. वै सोम्या, आमी तुजे तावन पयस गेल्या. वै सोम्या, आमी तुज्या मोगातावन पयस गेल्या.
वै सोम्या आमी तुज्या हजरपणांतावन पयस गेल्या आज तुजे थंय पाटी येवंक आमी आशेता तुज्या मोगांत जियोंक आशेता तुज्या संगतपणांत जियोंक आशेता सोम्या आमकां हर एकल्यांक तो पळयोन आसाय आमची काळीज आमचे मन तुजे मुखार आमी उक्तें दवरलां ते मेळ्ळें काळीज तूं नितळ कर कीर्तन 50 आनी 1 वळता एक नवेंच काळीज म्हाका रचून दी देवा एक नवो आत्मो म्हजे भितर घाल एक नितळ काळीज म्हाका रचून दी देवा एक नवो आत्मो म्हजे भितर घाल मोगाचो इश्टानो आमचो समोर आसचो तोच सोमी म्हजें काळीज आनी म्हजो आत्मो ह्या घडये नितळ करता आमचे हात सोम्या मुखार आमी उक्ते दवरया आमचे हात सोम्या मुखार आमी उक्ते दवरया आमचे जिवीत सोम्या मुखार उक्तें दवरया आमचे काळीज सोम्या मुखार उक्तें दवरया आमचे समोर आसचो सोमी ताचो काकुळटीवंत मोग आमच्या काळजांत घालून दी आमकां बगसून दी आमकां नवी रचना करून दी आमकां नितळ करून दी ताच्या मोगांत आनी ताच्या दयाळाय आमकां भरून दी म्हणून सोम्या लागीं ह्या घडये आमी मागया पदकाची वाड धरताना सोम्यातावन पयसरताना जेसू म्हाका आपयता मोगाचो उलो दिता पदकाची वाड धरताना पदकाची वाड धरताना सोम्यातावन पयसरताना सोम्यातावन पयसरताना जेसू म्हाका आपयता जेसू म्हाका आपयता मोगाचो उलो दिता पदकी जिणी बदला ओरिको बारसत माना सर्गीरात लागीं पावला सडवणे दीस उदेला पदकी जिणी बदला पदकी जिणी बदला बोरिको बारसत माना सर्गीरास लागीं पावला सर्गीरास लागीं पावला सडवणे दीस उदेला कृष्णतेल्यानो येया वसंते म्हाका दिया दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपान मोच्या हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Worship you, adore you, bow down. Hallelujah. Yeswe, Yeswe, Aradhana, Yeswe, Vandana, Yeswe, Stuti, Yeswe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्व आम्ही उभी राहूया.
आमच्या हात आमी सोडया सुमयाच्या पांयां आमकां समी समर्पण करता आसतना पवित्र आत्म्याक आमचे मदीं एक घडी बरें आमी येवकार दिवंक मुखार सरया. देवाच्या उतरां नियाळ करूंक आमी मुखार सरता आसतना तोच सुमी आमकां सांगात दिवं दी. तोच पवित्र आत्मो ह्या घडी आमचे मदीं येवं दी. आमकां हर एकल्यांक देवाचें उतर समजोवची जाणटिकाय फावो करून दी. देवाच्या उतरांतून प्रेरीत जाल्ली परसां आमी जावंक ताच्या उतरा प्रकार आमचे जिवीत रुपीत करूंक स्वामी आमकां ह्या घडी समेस्तांक आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हणून आमी मागया. देवाच्या उतरां नियाळ दिवच्या आमच्या भावाचेर आनी आयकोनच्या आमच्या समेस्तांक तच स्वामी ताच्या उतरांत आनी पवित्रज्ञा मरिफात सांगतपण फावो करून दी म्हूण ह्या घडये आमी मागया. पवित्रज्ञ आमचे देवोन ये. पवित्रज्ञ आमचे देवो ये. आमचे देवोन ये. आमचे देवोन ये. सांगा म्हणे आमचे देवो ये. आमचे देवोन ये. पवित्रज्ञ आमचे देवो ये. पवित्रज्ञ आमचे देवो ये. बापाच्या आज्ञा आमचे देवोन ये. सांगता म्हणया बापाच्या आज्ञा आमचे देवोन ये. जिसूच्या आज्ञा मुजेर देवोन ये. जिसूच्या आज्ञा मुजेर देवोन ये. सताच्या आज्ञा आमचे देवोन ये. सताच्या आज्ञा आमचे देवोन ये. पवित्रज्ञ पवित्रज्ञ आमचे देवोन ये. पवित्रज्ञ आमचे देवोन ये. पवित्रज्ञ आमचे देवोन ये. पवित्रज्ञ आमचे देवोन ये. सांग लुकाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता 10వ अध्याय 38ನೇ वाक्यातून 42ನೇ वाक्य. जेजू आनी तेजे शिस पयणकन वेताना एका हळ्ळेक येवन पावले. थंय मार्ता नांवाच्या एका स्त्रियेन जेजूक आपल्या घरान घेतलो. तिका मोरी नांवाची एक भयण आशिल्ली. ही सोमयाच्या पांयासरशीन बसून ताची शिकोवण आयकताली. पूण मार्ता जायती सरबराय करच्यार पडली आनी जेजू सरशीन येवन म्हणाली, सोमया, म्हज्या भयणीन म्हाका एकलेकच वावरूंक सोडलां. हाचे विशयंत तूं कांय खबरेर नाय मू. तिका चिक्के म्हजे कुमकेक येवंक सांग. पूण सोमयान तिका साप दिवन म्हळें, मार्था मार्था, तूं साबार संगते विशयंत खंत हुस्को करनासाय. पूण गरजेचें एक मात्र. मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागीं तो काण व्हरचे नात. देवाचें उतार हें. वाखणी तुका क्रिस्ता.
वशामुळेच आज हांवान तूं एक दिसपट्ट्या जिवनाक जाय आसचें गुंडायेचें उतरासो नियाळ करन आसा आज हांव आनी तूं ह्या समाजेन जियेत आसतना आमी सांगलें आयकलां वर्शीप तुवें कित्याक मागण्याक वचा जाय कित्याक वांजेल तुवें वासी जाय काम कर आयतारचें जाल्यार व्हडना काम कर कितलें तुका काम करूंक जाता करूनच वचतो आनी देव तुका मुस्तो मेस वता म्हणलें चिंताप आयच्या संवसारांत प्रस्तुत चालती जावन आसा मोगाचें न्हू आनी हाका जाप जावन आयची ओपार आयची संगत आयचे वसाप हांवें तुवें नियाळूंक आसा आज हांवें तुवें नियाळसो विशय जावन आसा सोम्याच्या पांयां सरशीं सोम्याच्या पांयां सरशीन ह्या विचाराचेर हांव तूं नियाळ करतलें हांव जेजूचो बायलो संबंध आनी एका वांट्यान व्यक्ती करचे आसा तर अनेक तरान व्यक्ती जेजूचो आत्मीक गुंडायेन संबंध दवरून आसचे व्यक्ती आसा दोन वर्गाचे व्यक्ती आसात एक जेजूचो बायल्यान संबंध आमी मिसाक वेता आनीक कितें दिसपट्टें मागणें म्हणटा ओ बायल्यान आमचे थंय बरो संबंध आसा पूण थोडे व्यक्ती गुंडायेन सोम्या थंय आत्मीक संबंध आत्मीय म्हणटा या इंटिमेटेड रिलेशनशीप म्हणटा असलो संबंध आसचे व्यक्ती अनेक आमी पळयता ह्या घटनांत बायलें आउटवर्ड काम करचें या आउटवर्ड सर्वीस आनीक इनवर्ड वर्शीप बायल्यान ह्या संवसारीक काम करून जियोवचें आनीक भितरल्या काळजांत सर्वेस्पराक आराधन करचें गौरव दिवचे व्यक्तीचें कितें घडटा म्हणल्या विशयांत आमी नियाळ करता आमकां आमी ह्या भारत देशांत आसता आसतना आमी जाणाव महाभारताची काणी हर एकले आमी जाणाव महाभारत प्रारंभ जावच्या पयलें पांडवाच्या बाबतीन तो अर्जुना कृष्णा कडेन येता आनी ह्या कौरवाच्या बाबतीन दुर्योधना तेच कृष्णा कडेन येता थंयसर सांगतात एकाच घडयेक वचून दोगी पावतात कृष्णा न्हिदोन आसलो ओ दुर्योधना पयलें वचून पावता आपूण एक राय म्हूण चिंता आनी ताच्या तकले लागीं वचून बसता अर्जुना वेता ताका त्या कृष्णाचेर गौरव आसलो ताच्या पांयां कडेन तो बसता कृष्णा न्हिदेंतलो उठता आनी तो पयलें पळयता त्या उठल्या वेळार मनशान फस्ट मुखार कितें आसा पळयता पांयां कडेन आसच्या त्या अर्जुनाक आतां विशय कळ्ळ्या कुडले कृष्णा विचारता आतां सांगा दोन संगती म्हज्या मुखार आसात एक आपूण एक कडेन जाल्यार अगाध सैन म्हज्या भावाचें व्हडलो राय मस्त सैन आसा तातूंत खंयचें जायत हांव एकलो जायत गी ह्या सगळें अगाध म्हज्या भावाचें सैन जायत गी चॉयस आसा पूण पयलें कोणाक दिवचें म्हळ्यार हांवें दिवचें ह्या अर्जुनाक कित्याक ताणें म्हज्या पांयां कडेन बसयल्लो ताका पयलें चॉयस आनी अर्जुना म्हणटा म्हाका थंयसो जाय म्हणून आनी इशिल्यान दुर्योधना म्हणटा येद्द व्हडलें सैन पळोवन म्हाका बारीक खुशी जाता व्हडली ताणें तें काडल्यार व्हडलें म्हणटा ओ काण घेता चरित्र हांव तूं जाणाव
चरित्रांत जाणाव उणे सैन कांय नत्ते अस्कत पांडवा तांचे थंय सैन उणें आसलें दूड उणें आसलो जाल्यार महाभारतांत ते जैते वन जातात. हे जावन आसा मोगाचें न्हू. थंयसर त्या महाभारताच्या घटनांत थंयसर एक लॉजीक या रिजनींग आसचें. तूं कितलो खालतो जावन आसताय, कितलें दिनपणान तूं आसाय, तितलें जिवितांत तुका वर्तें जावंक अवकाश आसा. हांगासरच्या घडींत आमी पळयता थंयसर मोरी पांयथळा जेजूच्या बसता. अनेक कुशीन ही मार्ता तिची तकली यूज करता. जेजू खुशी करी जाय. कशी खुशी करी जाय? ताका जेवण दी जाय, ताजे उठ आसल्यान जेवण दी जाय, संवसारीक रिती रिवाजी जाय जाय. आमी ड्युटी आसा म्हाका त्या देखून हांव सरबराई करता. आनी हें करता आसतना तिका पुरो जाता. कित्याक ती मुस्तूर राठावळीन भरल्या वेळार सामान्य तरान मनशा चिंतपान खंडी जावनी त्या मार्ताक पुरो जाता. आनी ती जेजू लागीं वचून म्हणटा, भयणीक तिके सांग म्हाका सही करूंक. ती पळय तुज्या मुळाक बसून तुजें आयकून आसा रावला. पूण जेजू सांगता तें एक उतार भोव गरजेचें. मार्था मार्था तूं सबार संगते विशयंत खंत हुस्को करनासाय, पूण गरजेचें एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विसरून काडला. आज हांव तो नियाळ करचे विशय इतलें जावन आसा. गरजेचें एक मात्र, गरजेचें एक मात्र. समाजांत आमी जायतलीं बरीं कामां करता. हांगासर आमचो समुदाय प्रत्येक तरान क्रिस्तांव समुदाय ह्या संवसारांत जायतितलें बरें करन आयला. सवाल इतलें केल्यार मात्र पुरोगी वा निजायकी आमी गरजेचें विसलां गे म्हणलें सवाल. खेदाळा मनीस केवल बरें करना, बरें चिंता आसता, बरें कामां करता, पूण गरजेचें दवरना जाल्यार कितें करता म्हणलें आज उदाहरणा समेत हांव तूं ह्या नियाळ करता मोगाचें न्हू. सोमयाच्या पांयां सरशीन बसचें आनीक बोरीं कामां करनासचें मार्ताक व्यत्यास कितें म्हणलें आमी पळया. सोमयाच्या पांयां सरशीन बशिल्ल्या वेळार गुमान जेजू लागीं आसता. गुमान आमचें कॉन्सन्ट्रेशन ह्या फोकस म्हणटा आमी, फोकस जेजू लागीं आसा. दुसरें आत्मीयता, इंटिमेसी आसा. कित्याक तेज्या पांयां तळ बसून तो आयकता. इंटिमेसी ह्या आमी आत्मीयता जेजू थंय आसा. तिसरें त्या आयकता, जेजूचें निरंतर उतरां आयकून आसता. चवथें काळजांत ती आराधन करता. तेजें उतरां आयकत आसतना काळीज उलफल्ल्या बरी जाता, संतोश भोगता, ते गौरवान ती आराधन करता. अनेक कुशीन बरें करनासची, वावर करनासची ती मारता. तिजें गुमान जेजू थंय न्हय, तिजें गुमान कामांत बरें रांदी जाय, बरें गोत्तारें करून दवरी जाय, बरें करच्या कामांत तिजें गुमान आसा. एका कुशीन गुमान कोणा कडेन? जेजू थंय मोरयेचें. हिचें गुमान कामां थंय आसा. दुसरें ह्या मार्ताक देवा जेजूचेर गौरव आसा, तिका जेवण रेडी करता, पूण आत्मीयता ना, व्हेरी क्लोज इंटिमेसी ना. इंटिमेसी ह्या आत्मीयता ना. तिचेर गौरव आसा जेजूचेर, देखून ती जेवण रेडी करता. तिसरें तिका जेजूची उतरां ती आयकून हांगासर ना, पूण संवसाराच्या चिंतपा प्रमाणे, संवसाराच्या रिती रिवाजे प्रमाणे कितें तिणें करूंक आसची ड्युटी त्या आयिल्ल्या घरच्यांक बरें जेवण दिजें म्हणलें तिची ती चिंता आसा, समजूणी आसा, ती कार्यगत करता. चवथें तिका वर्शीप म्हणल्यार बरें, म्हळ्यार कामां बरें केल्यार थंयच पावता म्हणलें एक चिंता तिचे लागीं आसा.
आतां आमकांच आमी हांव विचारीन जाल्यार आमी खंयच्या वर्गाक तूं आसा म्हळ्यार साबार जाणां आमी खंडेसावनी मार्थाच्या त्या ग्रुपांत आसा म्हूण सांगीत. कित्याक हांव तूं जाय तितलीं बरीं कामां करता, आमी मागणें म्हणनाव न्ही, मागणें म्हणटा थोडें मागणें म्हणटा, पूण आमकां आमची ड्युटी आसा, आमचें काम आसा, आमचें संवसारीक रिती रिवाज ज्यो आसात आनीक बरें करून आमचें काम करणं तितल्या जाणांक हांव तो मिसवंक पळयता. आतां हाचें परिणाम कितें म्हणलें सवाल, परिणाम असो केदाळा सोमयाच्या पांयांसरशीं एक आत्मीक संबंद दवरणो आसता, थंयसर आत्मीक वाडावळ जाता. कितें जाता? आत्मीक वाडावळ, स्पिरिच्युअल ग्रोथ जाता. दुसरें थंयसर दीनपण, नम्रताय आसा, या ह्युमिलिटी आसा. तिसरें गुंडायेची समजोणी त्या व्यक्तीक मेळटा. गुंडायेची समजोणी जेजूच्या उतरांद्वारे तिका लाभता. ताका आमी डीप अंडरस्टँडींग म्हणटा. चवथें देवाची खुशी कितें, या देवाचो मोग कितें म्हूण ती अनुभव करता. अनेक कुशीन मार्था कितें त्या कामां केल्ल्या वरवीं तिजे तें लौकीक तरान वाडावळ जाता. बरीं कामां केल्ल्या फुडें 4 जाण रेकॉग्नायज करतात तुका, 4 जाण तुका सन्मान करतात, तुजें लौकीक तरान तुजी चड वाडावळ जाता. तशे प्रमाणे तुजें तें हांव म्हणलें एक फिलींग बघता, हांवें इतलें काम केलें, हांवें इतलें केलें, हांवें पळय इतल्या जाणांक बरें केलें, हांवें केलें म्हणलें अहम भरता. तिसरें संवसारीक ज्ञानान मनीस आनी इल्लें अशें केल्यार बरें कोणना, या कितें संवसाराचें चिंता आसा ताका आमी वर्गोवन या हुंदोवन या एडजस्ट जावन वता. चवथें देवाची खुशी कितें इम्पॉर्टंट न्ही, बगार हांवें करची सेवा इम्पॉर्टंट म्हणून, हांवें करचें बरेंपण इम्पॉर्टंट म्हणून आमी चिंता. आमकां पळयत फर्नेसो उगडास आसा जाल्यार थंयसर पयलींचो राय त्या सावल रायाक सर्वेस्परान सांगलें सगळ्यांक तांकां नाश करून ये म्हणून. पूण हो सावल कितें करता, सगळे नाश करना, मुस्तू नाश करता, पूण बऱ्यांतले बरे बोकरे हाडून येता, बऱ्यांतले बरे बोकरे हाडून येता. आनी थंय व्हडलो सामुएल प्रवादी ताचे लेगीत विचारता, म्हाका ती शेळ्यो तांचे आंब्यांचें तें आयकात न्ही म्हणून. थंय तो म्हणटा तुज्या सर्वेस्पराक हांवें भाली भेटोवच्या खातीर हांवें ह्यो मनशाती हाडल्यात, बऱ्यांतल्यो बऱ्यो हाडल्यात. आनी तक्षण सामुएल म्हणटा प्रवादी म्हणटा देवाक विधेयपण गरजेचें. तुजें साक्रिफीस ताका गरज न्ही, साक्रिफिसाचे चड तुजें विधेयपण गरजेचें. देवाची खुशी पळचें गरजेचें. तूं कितलीं बरीं कामां करता म्हणलें इम्पॉर्टंट न्ही, ताका देवाची खुशी कितें करता तें गरजेचें. आज आमी ह्या परिस्थितीर आसा तर मोगाचें न्हू, कित्याक आमच्या जिवितांत अशें घडटा म्हणलें हांव तूं समजा जाय. पोरण्या सोल्ल्यांत आमी पळयता निर्गमन पुस्तकांत 14 वाक्य म्हणटा, सर्वेस्परान मोइजेक जाप दिवन म्हणटा, जाप दिली हांवूच तुजे सांगाता वेतलो आनी तुका अभिषेक दितलो. सर्वेस्पराचें हाजरपण आसल्यार मात्र हांव तूं जैते वन जाता. तें जैत कोणाच व्हरूंक साध्य ना. शांती आसा, समाधान आसा. आमी पळयता सर्वेस्पराक सोदून ताचे सांगता आसल्या वेळार मोगाचें न्हू, जैताचो हात आमचे सवे आमी जैते वन. त्या देखून एक उत्तम उदाहरण मोगाचें न्हू, ज्या पयत पुस्तकांत इतिहासाच्या 2ऱ्या पुस्तकांत 26 अध्याय 5वें वाक्य अशें म्हणटा, आपणाक देवबिरान शिकयलेलो झेकारिया जिये पर्यंत उज्जियान सर्वेस्पराक सोदलो आनी जितलो काळ ताणें सर्वेस्पराक सोदलो तितलोय काळ देवान ताका यशस्वी केलो. हांव परत वाचतां, जितलो काळ ताणें सर्वेस्पराक सोदलो म्हळ्यार सांगातपणान जियेलो तितलोय काळ
देवान ताका यशस्वी केलो. त्या देखून मुजी आनी तुजी यशस्वी, मुजी आनी तुजी यशस्वी सोम्या जेजूच्या सांगतपणांत, सर्वेस्पराच्या सांगतपणांत आसची. आनी त्या देखून सांत पौल हेब्रेयकारांक बरयल्या 12व्या अध्यायान दुसऱ्या वाक्यान अशें म्हणटा, आमचे दोळे सदांच जेजूचेर कोसोया, तसो आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. दोळे जेजूचेर कोसोवचे म्हळ्यार आमचे सामर्थ्य विशीं चिंती नासतना सोम्याक अर्घां दिवची, स्तुती करची आनी ताजे लागीं मागणें करचें. त्या दाळा जैतून आमी ताचेर मात्र कॉन्सन्ट्रेशन, आमच्या सामर्थ्याचेर न्ही. आनी त्या देखून सांत पौल फिलिपिकारांक बरयल्या 4व्या अध्यायान 6वें आनी 7वें वाक्यान जशें म्हणटा, कसलोसो कंत हुस्को धरी नाकात, म्हळ्यार टेन्शन करून बसो नाकात. हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. तवळ आमच्या जाणवायेन आटापोवंक नजो जाल्लें तें देणें, देवाचें समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्त जेजूच्यान एकवटान शाबीत राखतलें. खेदाळा वरेक समस्यांक या इतर संगतींक महत्व दिनासतना मनीस देवातें केंद्रीकृत जावन अर्गां स्तुती दिता आनी मागणें करता, तवळ तो शाबीतायेन जियेता. आतां हांवें सांगलें मार्ता तिणें बरें काम केलां, तिणें सोम्यान सांगून फाड काम केलां, बरें काम केलां, पूण हिणें बरो वांटो विसला म्हणून. आतां वांजेल्यांत आमी पळयसय ह्या मार्ताचे आनी मोरयेचे कशें व्यत्यास मुखल्या दिसांनी घडलें म्हणून. मुखल्या दिसांनी त्या दिसाचें गणीत आमी वाचलें, मुखल्या दिसांनी कशें तांचें तें खलें गणितां जालीं. आमी पळयता सांजुवांच्या 12व्या अध्यायांत 1 तावन 8वें वाक्य तें सरे घडीत घडटा. आनी तें जावन आसा पास्क परबेच्या 6 दिसां पयलें बेथान्याक जेजू थंयसर आयलो. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा थंयसर एक ताका जेवण करतात, त्या जेजूक जेवण करतात. आनी पवित्र पुस्तकांत 2रें वाक्य म्हणटा थंय ताणें जेजूक एक जेवण केलें. मार्ता वाडून आसली, कितें करनासली, वाडटाली. पयलीं घालें करताली, रांदताली. आतां तेंत गांव वाडटा, रांदताली, वाडटाली. मोरी कितें जाता पळया. 3रें वाक्य म्हणटा मोरयेन अर्ध लिटर बर अदीक मोलाचें आपूट जटमांसी सुगंध तेल हाडून जेजूच्या पांयांचेर वतलें आनी आपल्या केंसांनी तें पुसलें. घर सगळें त्या तेलाच्या परमोळान भरोवन गेलें. तें जावन आसा मोगाचें न्हू आत्मी रिलेशनशीप, इंटिमेटेड रिलेशनशिपांत कशें त्या देवाक खुशी करचें म्हणलें तें चिंतून आसा. आनी अशें करता आसतना थंयसर जुदास आसलो म्हणटा, हें कित्याक अशें करता, इतल्या मोलाचें वीक केल्यार कितल्या दुर्बळ्यांक सही करीत आसलें. उडास दवरा. वो जुदास जेजू सांगता 3 वर्सां आसलो व्यक्ती, जायते अजापां पळयल्लो, जायते कितें म्हणटात बरेंपण जावचें आनी शिकून आयकल्लो. तो कितें म्हणटा, इतलें ताजें लागीं लागीं आसल्यार ताका ती आत्मीयता नातिल्ली देखून तो म्हणटा हें इकेत आशिल्लें न्ही म्हणून. 3 वर्गाचे लोक पळयता मोगाचे न्हू आज संवसारार. 3 वर्गाचे लोक, जायते पाद्र्याक कितलेंय शर्मावून दिवं देत, मिसांग कितलींय जावं देत, कितल्या कडेन मागणें सोलोवन दित, जायते देवाचे उतार आयकून दित, काळजा भितर रेगाना, जेजूचेर मोग ना. ह्या संवसाराच्या पयशांचो आनी अधिकाराचो मोग आसचे व्यक्ती एक वर्ग. जुदासा बरें एक वर्गाचे पयशांचेर आनी अधिकाराचेर कॉन्सन्ट्रेशन करचो एक तराचे व्यक्ती. दुसऱ्या वर्गाचे व्यक्ती मार्ता बरी, ते पाड करिनात, समाज सेवा करनासात, बरें कामां ती करनासात, सेवा करनासचे तांकां जेजू थंय तिथे एक आत्मीयता ना, पूण बरें कामां करनासचे मार्ता बरी आसचे अनेक तराचे व्यक्ती. तिसऱ्या तराचे मोगाचे नांव मोरी येतले, मग्दलेनच्या मोरी येतले एक व्यक्तित्व. तांकां सर्वेस्पराक ताजी खुशी करचें
थाची सेवा करचें थाका बरें करचें थाचे मुखांतर एक बरो आराधन संबंध दवरनो जाय तितलो त्या मुखांतर संतोष पावचें ह्या तिसऱ्या वर्गाचो लोक आसा. आतां ह्या मोरयेक कितें करता पळया. थंयसर जुदास तशें सांगता आसतना जेजू म्हणालो तिका तिजे इतल्याक सोडा म्हज्या निकेपाच्या दिसाक म्हूण ती दवरून घेवन दी दुर्बळे तुमचे सगळें सदां आसतले. मोगाच्यान 6 दिसां पयलीं तो आयिल्लो मोरी मग्दलेना कांय दिव्य दर्शनां नातिल्लें. पूण हांगासर आमी पळया व्यत्यास. त्या दिस पांयां मुळ्या बसयल्ल्या त्या मोरयेक तिका कळटा ह्या जेजूक मागणी हांवें दिसय म्हणून. मागणी हांवें दिसय म्हणून जेजून जायते वटे उल्लेख करतना आपल्या शिसांक सांगला म्हाका मरण पावूंक आसतलें 3 दिसांनी हांव जिवन जातलो. जायते वटे सांगला खंयच्या सिसाकी मंड्याक वचोना खंयच्या सिसाकी मंड्याक वचोना. पूण मोरयेक जेजूच्या पांयां तळा बसयल्ल्या व्यक्तीक तिका खंयसर दिव्य ज्ञान आनी ती वचोन सुगंध थ्याल थंयसर सुगंध थ्यालान मागता. आनी जेजू म्हणटा म्हज्या निकेबेच्या दिसाक म्हूण तें जाता असले उतार थंयसर म्हणटा. हें जावन आसा व्यत्यास. आत्मीय रिलेशन तुका जेजू तें आसतना आनी आत्मीयता नासल्या वेळार आसचें घडीत. मुखार कितें जाता आमी पळयता मार्काच्या 14व्या अध्यायांत 29वें वाक्यान अशें वाचता आमी. जेजू म्हणालो सोडा तिका कित्याक तुमी तिका दोस्तात. म्हजे तिणें एक उत्तीम करणी केली. दुर्बळे तुमचे मदें सदांच आसात आनी तुमकां खुशी आसा तेन्ना तुमी तांकां बरेपण करियेत. पूण हांव सदांच तुमचे समें आसचो ना. हिका कितें सांगता तें हिणें केलें. म्हज्या निकेपाक म्हूण पयलेंच म्हज्या कुडीक हिणें तेल मागलें. सतत हांव तुमकां सांगता जंय सगळ्या संवसारार ही सुवार्ता परगट जातली त्या सर सुवात्यांनी तिणें केल्ली ही करणी तिच्या उगडासाक सांगतले. आतां मार्ताचें नांव खंय आसा. मार्ताचें उगडास करी जेवण सांगोना. पूण ह्या पांयां कडेन बसयल्ल्या ह्या मोरयेचें करणी सगळ्या संवसारार परगट करी जें म्हणलें जेजू आदेश दिता. शिसांचे विशयी ती सांगोना. ताच्या मोगाचे शिस आसले म्हज्या मोगाच्या शिसांनी केल्ल्यो करण्यो तुमी सांगा म्हणून सांगोना. ते शिस केदींच जेजूच्या पांयां तळा बसयल्लें सगळ्या वांजेलांत उल्लेख ना. जेजूच्या पांयां तळा बसयल्लें खंयच्या शिसांनी ते उल्लेख ना. ही मोरी मग्दलेनाची मोरी मात्र जेजूच्या पांयां तळा बसयल्लें उल्लेख. आनी जेजू हिचे विशयी मात्र सांगता हिणें केल्लें काम सगळ्या संवसारार तुमी उल्लेख करीसय. थंय जावन आसा मोगाच्यानो आत्मीयता. थंय जावन आसा संबंध. जेजू कुर्सार मारतात जेजू मरता पयलें कोणाक दिश्टीक पडटा. पयत पुस्तक म्हणटा सामार्काच्या 16व्या अध्याय 9वें वाक्य म्हणटा आयतारा सकाळीं भोवफंत्यार जिवंत उठलेलो जेजू पयले मोरी मग्दलेनाक दिश्टीक पडलो. मोरी मग्दलेनाक दिश्टीक पडलो. हें जावन आसा व्यत्यास. हें जावन आसा व्यत्यास जेजूच्या पांयां तळा बसयल्ल्याचो. हें जावन आसा व्यत्यास म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत जाय ज्या मोगाच्यानो जेजूच्या पांयां तळा हांवें तुवें बसून आत्मीक संबंध जोडिल्ल्या वेळार आमी हर एकल्यांनी असले एका उन्नत स्थितीक पावोवंक जेजू आज म्हाका तुका ह्या घडीत आज वसयल्ल्या वचपा मुखांतर सांगता. पांयां तळा देवाच्या बसयल्ले केदींच निराशे जावचे नात. तुमी हांगासर ह्या सक्रामेंता मुखार करशिल्लो वेळ केदींच तो वेस्ट जावन वचना मोगाच्यानो. हजार वंट्यांनी प्रतिफळ मेळटलो. जेजूच्या पांयां तळा जेजू थंय येवन रावनो सक्रामेंता मुखार आराधन करचो अगणीत लोक तांकां आशिर्वाद खंडीत तांकां मेळटा. केदाळा पर्यंत मनीस आपणाकच खालतो करना त्या सक्रामेंता मुखार जेजू तुज्या पांयां मुळांत हांव बसला म्हणून हांव तूं आराधन ताजे लागीं करनासा. ताजो ताळो हांव तूं आयकता मोगाच्यानो.
दीनपणी हांव तुका सरेंडर जाता सर्वेस्पर म्हणटा म्हज्या पुता म्हज्या दुवे त्या मोरी मगदलेना बरी तुकाय हांव आशिर्वादीत करता म्हज्या हजारपण केदाळा वरेक तूं तुज्या जिवितांत आसा गी त्या पर्यंत हांव तुका जैतेवन करता त्या देखून कीर्तन 63 आमी पळयता मोगाच्या न्हू थंयसर तो उलो तो मारता कीर्तनकार देवा म्हज्या देवा तुका हांव सोदून आसा तुका म्हजो आत्मो थान येता सुक्या कुर्डे उदक नातल्या धरणी भशेन म्हजी कूड तुका अत्रेकता देखून तुजी पदवी आनी महिमा पळोवंक तुज्या पवित्र स्थानांत हांव तुजेर नदर लायता तुजो मोग जिवापरा चड मोलादीक म्हजे ओंट तुजी स्तुती करतात जीनभर हांव तुका वाखणतलो तुज्या नांवान म्हजे हात उबारतलो रुचीक जेवण जेवलेले बरी म्हजो आत्मो दादोशी जातलो उल्हासीत वंटांनी म्हजें तोंड तुजें स्तुती करतलें ही जावन दीत उक्तरां म्हजी आनी तुजी ह्या घडये कीर्तन 63 पयले जावन 5 वाक्याची उतरां जावन दीत म्हजी आनी तुजी आनी सर्वेस्पर देव कशें त्या मोरयेक जायतितलें आशिर्वादीत केलें गी चरित्रेंत संवसाराच्या चरित्रेंत ती एक अमर जावन म्हणजे प्रसिद्ध जावन आजुनूय ती आसा गी तस प्रमाणे आमकां हर एकल्यांकी सर्वेस्पर देव तिच्या सर्वेस्पराच्या पांया मुळा बसचें भाग म्हाका आनी तुका फावो करून दी आनी ह्या भाग आमी सोडिल्ल्या वरवीं मुखल्या दिसांनी आमी सोम्या जिजोको संपूर्ण तरान ताजे थंय गुमान दवरून ताजे थंय आत्मीय संबंध जोडून ताजो थाळो आयकून ताका आराधन करणं ह्या समाजांत उंचल्या पावंड्याक पावोवंक सर्वेस्पर देव आमकां हर एकल्यांक कृपा दिवन दी म्हूण ह्या वेळार मागया आमेन. सर्गींच्या बापा आमचीं काळजां तुजे सरशीं व्हड कित्याक मनशा सैमान आमकां तुजे सरशीं येवंक साध्य ना बापा सोम्या जेजू आमकां तुजे सरशीं येवंक आसच्यो हर एक अडखळी तूं मोडन घाल आनी आमचें काळीज सदांच तुका उक्तें दवरूंक तुज्या उतरांक आमच्या काळजांत जागो दिवंक तुजी उतरां आमच्या कानांनी आयकून तुज्या उतरां प्रकार जियोंक जाय आसची तुजी पवित्र आत्म्याची मजत आम्हा समेस्तांक लाभय म्हण मागता हांव. हालेलुया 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 हालेलुया. मंगळा सोम्या समर्पण करता आम्हा समेस्तांक तुज्या हाती तुजो पवित्र आत्मो आमचे थंय परिवर्तन हाडूं आमची धरून जाल्लीं काळजां तुज्या मोगान भरलेलीं काळजां जावन मारपाड करूं हर एक घडी तुका आशेवचो आत्मो जावन आमचो आत्मो परिवर्तीत जावं ह्या आत्म्यांत आसचें पवित्र आत्म्याचें तेल भरपूर मापान वाडों आनी तुका महिमा दीत आसतना हेरांकी तुजे सरशीं ओडूंक जाय आसची कृपा आम्हा समेस्तांक लाभय म्हण मागता हांव. समर्पण करता हांव सोम्या तुजो पवित्र आत्मो आमच्या समेस्तांचेर धाडन आमच्या काळजांनी आत्म्याचें हजरपण आसा कर म्हण मागता. हालेलुया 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 रबाशे दे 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 हालेलुया लामाशे खरा बरा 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 बा हालेलुया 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 हालेलुया. स्पर्श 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 देवर अद्भुत स्पर्श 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 येशुविना स्नेहद स्पर्श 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 देवर अद्भुत स्पर्श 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 येशुविना स्नेहद स्पर्श सांगता स्पर्श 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 देवर अद्भुत स्पर्श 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 येशुविना स्नेहद स्पर्श. समर्पण करता सोम्या
तुझी सेवा करच्या हर एका याजकाक, धर्म बहिणीक आणि भावार्थी लोकांक पवित्र आत्म्याची मंदिर जाऊन हर एकल्याक परिवर्तन करणं, पवित्र आत्म्याच्या मार्गदर्शनाखाल तुझे मिसा मुंदरसून वरूंक तुझो पवित्र आत्मा धाडणं अभिषेक कर म्हण मागता. हर एका ताळण्या वयर जैत वरचे आत्म्याचे बोळा मासो मेस्तांकला बै म्हण मागता. तुझ्या आत्म्याच्या मार्गदर्शनाखाल आम्हा समेस्तांक आत्मिक दिश्ट दिवन, आमचे आत्मिक दोळे उगडापे करणं, आमचे आत्मिक कान तुझ्या ताळ्याक स्पंदन करूंक उक्ते करणं, तुझ्या योजने प्रमाणे आमचे जिवीत रूपीत करणं, तुझ्या आश्रयान जीएमचे बाग आम्हा समेस्तांकला बै म्हण मागता. ಸ್ತುತಿಯಲು ಸುರಿಯಿತು ಅಗ್ನಿಯ ಮಳೆಯಾಗಿ ಆತ್ಮರ ಅನುಭವ ಸ್ಪರ್ಶ, ವಚನವ ಆಲಿಸಿ ಧ್ಯಾನಿಸುವವರಿಗೆ ದೇವರ ಅನುಭವ ಸ್ಪರ್ಶ. ಸ್ತುತಿಯಲು ಸುರಿಯಿತು ಅಗ್ನಿಯು ಮಳೆಯಾಗಿ ಆತ್ಮರ ಅನುಭವ ಸ್ಪರ್ಶ, ವಚನವ ಆಲಿಸಿ ಧ್ಯಾನಿಸುವವರಿಗೆ ದೇವರ ಅನುಭವ ಸ್ಪರ್ಶ. ಎಲಿಯನು ಪಡೆದ ಸ್ಪರ್ಶ, ಮೋಶೆಗೆ ಲಭಿಸಿದ ಸ್ಪರ್ಶ, ಎಲೀಶ ಪಡೆದ ಸ್ಪರ್ಶ, ಯೇಸುವೆ ದಿವ್ಯ ಸ್ಪರ್ಶ. मकळ सोम्या समर्पण करता सोम्या आमची हर एक कुटुंबा, ह्या कुटुंबांनी असते असमाधान, आमच्या कुटुंबांनी असते हर एक तराचे उणेपण तुझ्या स्पर्शानं भरती करून दे. जे कितें आमच्या कुटुंबांनी आर्थिक संकश्ट आसात, पिडा शिडा आसा, खंत बेजाराई आसा, गुण जायनातले पिडेन कश्ट जातात, नानान त्या समस्यांक वळख जावन काम नासतना आणि इतर तरानं जो कोण कश्ट जातात सोम्या हर एकल्याक समर्पण करणं, तुझो दैविक स्पर्श तांकां धैर्य बळ कृपा आनीक जिवितांत तुजेर दिश्ट जकून जैतेवन जावचे आशीर्वाद लाभय म्हण मागता. ದೇವರ ಮಕ್ಕಳು ನಾವಾಗುವಂತೆ ದೈವಿಕ ಕೃಪೆಗಳ ಸ್ಪರ್ಶ, ಸೈತಾನ ರಾಜವ ಹಿಮ್ಮೆಟ್ಟುವಂತೆ ಸರ್ವಶಕ್ತ ದೇವರ ಸ್ಪರ್ಶ. ದಾನಿಯೇಲ್ ಪಡೆದಂತ ಸ್ಪರ್ಶ, ದಾವೀದಗೆ ಲಭಿಸಿದ ಸ್ಪರ್ಶ, ಯೋಬನು ಪಡೆದ ಸ್ಪರ್ಶ, ಯೇಸುವೆ ದಿವ್ಯ ಸ್ಪರ್ಶ. मगळा सोम्या आमची कूड तुझे पवित्र मंदिर कर. ह्या मंदिरान तुझी त्रिएक देवाची वस्ती जावंक तू मध्यस्थपण घे सोम्या. सोम्या जेजू संवसारांत कश्टांतल्या प्रत्येक जावन तुजो पाटलाव करच्या आणि कष्ट दगदणी बगच्या भावा भयणींक समर्पण करता. ह्या घडये सोम्या केवल तुजो पाटलाव करतात म्हणल्या खातीर नानन त्या कश्टांक जिवाच्या भियान दीस काडच्या व्यक्तींक समर्पण करणं, तांचेर तुजो पवित्र आत्मा धाडणं, तांकां धैर्यबळ कृपा दिवन आशीर्वाद सी म्हण मागता. ರೋಗಕ್ಕೆ ಸ್ಪರ್ಶವನ ಪಡೆವಂತೆ ಗಾಯದ ಕರಗಳ ಸ್ಪರ್ಶ, ದುಷ್ಟಟ ದುರ್ಗುಣನ ಬಿಡುವಂತೆ ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡುವ ಸ್ಪರ್ಶ. ಬರ್ತಿಮೇವು ಪಡೆದ ಸ್ಪರ್ಶ, ಜಕ್ಕಾಯಗೆ ಲಭಿಸಿದ ಸ್ಪರ್ಶ, ಪೌಲನು ಪಡೆದ ಸ್ಪರ್ಶ, ಯೇಸುವೆ ದಿವ್ಯ ಸ್ಪರ್ಶ. ಬರ್ತಿಮಯ ಪಡೆದ ಸ್ಪರ್ಶ, ಚಕ್ಕಯಗೆ ಲಭಿಸಿದ ಸ್ಪರ್ಶ, ಪೌಲನು ಪಡೆದ ಸ್ಪರ್ಶ, ಯೇಸುವೆ ದಿವ್ಯ ಸ್ಪರ್ಶ. मंगळ सोम्या समर्पण करता सोम्या आमची दियेसीस आमचो हर एक फिरगस कुटुंब तुझ्या हाती समर्पण करता सोम्या. हर एक कुटुंबामध्ये
बरो संबंध आसा करूंक तुजी पवित्र सकत वावर करूं सोम्या खंयसर फिरगस कुटुंबांनी नानान ते समस्या आसात ते सर्व निवराई सोम्या आणि हर एक फिरगस कुटुंबांत भाऊ बांधवपण सोडोवंक एकामेका गरजेक आदर जावन हर एकल्यानी जियेवंक आणि तुवें स्थापन केल्लें राज ह्या संवसारी स्थापन जावंक तुझ्या पवित्रत्म्या मुखांतर सोम्या तू कार्य प्रवृत्त कर म्हण मागता स्पर्श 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 ದೇವರ ಅದ್ಭುತ ಸ್ಪರ್ಶ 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 ಯೇಸುವಿನ ಪಾದದ ಸ್ಪರ್ಶ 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 ದೇವರ ಅದ್ಭುತ ಸ್ಪರ್ಶ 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 ಯೇಸುವಿನ ಪಾದದ ಸ್ಪರ್ಶ हर एका राजकीय फुडाऱ्यांक समर्पण करता सोम्या हर एका जाती कातीच्या लोकांमध्ये भेदभाव करिनासतना ताणी हर एकल्याकी समान दृश्टीन पळोवची बरें म्हूण तूं तांचे थंय रस म्हण मागता आमचो देश आमचे राज्य समर्पण करता सोम्या खंयसर अशांती खंयसर समस्ये खंयसर झगडीं आसात ते सर्व निवराई आमच्या देशांत सोम्या तुजो सुसंदेश हर एकल्यानी स्वीकार करच्या बरें तुज्या आत्म्या मुखांतर हर एकल्या थंय परिवर्तन हाडणं तुज्या फाटल्या उदाऱ्यांक द्वेशी नासतना मोगान पळोवचें तसलें काळीज हर एकल्या थंय रसून सोम्या तुजे रास ह्या संवसारी स्थापन करूंक तुज्या आत्म्याची सकत सोम्या तुज्या लोकांतय आनी हर एका तुका फात्यानातल्या लोकांतय वतून भाऊ बांधवपणाचो संबंध वाडय म्हण मागता हांव ಸ್ತುತಿಯನ್ನು ಸುರಿಯಿತು ಅಗ್ನಿಯು ಮಳೆಯಾಗಿ ಆತ್ಮರ ಅನುಭವ ಸ್ಪರ್ಶ ವಚನವ ಆಲಿಸಿ ಧ್ಯಾನಿಸುವವರಿಗೆ ದೇವರ ಅನುಭವ ಸ್ಪರ್ಶ ಎಲಿಯನು ಪಡೆದ ಸ್ಪರ್ಶ ಮೋಸೆಗೆ ಲಭಿಸಿದ ಸ್ಪರ್ಶ ಎಲೀಶ ಪಡೆದ ಸ್ಪರ್ಶ ಯೇಸುವೇ ದಿವ್ಯ ಸ್ಪರ್ಶ सोम्या मुखार दिव्यानी आमी आसा आमचे दिश्ट येवकरिस्तांतल्या सोम्याचेर एक घडीभर आमी दवरया आमच्या काळजा मनाचे हर एक इरादे आमच्या मतीन येवचे हर एक चिंतना आमच्या दोळ्यांत असचे हर एक दूख आमच्या काळजांत असचे हर एक बगणा सोम्या मुखार आमी दवरया ह्या घडये मुगाळा जिजो तुज्या पांयतळे आसचे आमी हर एकली विविध गरजां खातीर आमच्या तेसांवा खातीर मागोवंक आमी हांगासर आसा पवित्र पुस्तकांत रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन तुजो पाटलाव केल्लो फकत तुज्या आंग वस्त्रून हांव आपणीन जाल्यार बरी जातली म्हणल्यार तिच्या बावार्थाक लागून तिच्या जिवितांत बरेपण जाल्लें बरी सोम्या ह्या घडये दिव्यांनी पडोवन तुज्या लागीं मागिल्लें हर एक आमकां मेळटलें म्हणल्यार त्याच बावार्थान आनी पातयेन आमच्यो गरजो तुजे मुखार आमी दवरता प्रत्येक करून मगळा जेजू ह्या घडये विशेश करून आमी मागता सर पिडेस्त भाव भयणी खातीर जायत्या जणांनी बऱ्या भलायकेच्या देण्या खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा त्या हर एका व्यक्तीन स्वामी उगडास करता एक भयण आस्पत्रेंत पांयांची सर्जरी जावन तिचे सर्जरी जाल्या आनी दुखीन ती आसा आनी ह्या घडये आमचे मागण्याचो आदार ती आशेवन आसा सांगताच एक भयण तिच्या पांयाचे नी रिप्लेसमेंट गांठीचे रिप्लेसमेंट जावन घरांत ती ह्या घडये सुशेग घेवन आसा तिच्या बऱ्या भलायके खातीर मागोवंक आमकां आपण आसा विविध जाणां विविध लोक तांच्या बऱ्या भलायके खातीर मागोवंक सांगून आसात प्रत्येक करून उत्तर प्रायरसचे जायते जण याजाक बऱ्या भलायकेच्या देण्या खातीर मागोवन आसात ह्या घडये सोम्या ह्या सर्व पिडेस्त भाऊ भयणी सुखदास काडून आमी तांच्या खातीर आमी मागता तुजी दयाळाय तांचेर दाखय तांच्या कुडीक सुशेग फावो कर तांचे गाय थांबय तांच्या मतींत काळजांत धैर्य दी तूं तांकां गूण करताय म्हणली पाती आनी तांचेर सोडून दी
आणि अमरिफात बऱ्या भलायकेचे देणे आम्ही मागून आसच्या हर एका व्यक्तीक हर एका लोकाक फावो जावं दे म्हणून सोमया आम्ही तुझ्या लागीं परतून मागता ఈ ప్రేమ ఎష్టో ఎష్టో మధురా సంగతమణ్య ఈ ప్రేమ ఎష్టో ఎష్టో మధురా యేసువిన ప్రేమ ఎష్టో ఎష్టో మధురా యేసువిన ప్రేమ ఎష్టో ఎష్టో మధురా मागता आम्ही विशेष करून कामाच्या सोदनेर आसच्या युवा जणांक बऱ्या सैरिकेच्या सोदनेर आसच्या युवा जणां खातीर मोगळा जेजो तुज्या पांयांतळी ह्या हर एका गरजान मागोन आसच्या सर्व लोकांक तुज्या पांयांतळी समर्पण करता प्रत्येक करून बरी सैरीक सोदून आसा त्या जोड्याक त्या चल्या चलयांक बरी सैरीक मेळच्या मुखांतर कुटुंब जिविताचे देणे तूं फावो कर गांवांत तशें परगांवांत जायती युवा जणां कामाच्या सोदनेर आसात तांच्या जिवितांत एक बरें काम तांकां फावो जावं दी तांणी आशेचो बरो फुडार तांकां फावो जावं दी तांणी आशेल्लें प्रत्येक करून एक बरें काम मेळच्या मुखांतर तांच्या कुटुंबाक तांणी तांच्या गरजांक पावोवंक आनी प्रत्येक करून एक बरो फुडार तांणी बांदून हाडूंक सोमया सर्व युवा जणांक तुज्या आशिर्वादांनी बेसावांनी प्रत्येक करून भर म्हणून आमी तुजे लागीं मागता संसार सांडी तरी मोणीस केंडी तरी हांव तुका केदी सांडी सोना नेणट्या बाळा कापली आवय सांडी तरी हांव तुका केदी सांडी सोना मोगळा जेजू आमच्या घरांनी समाजेंत उतर प्रायर कोसनासच्या हर एक लोकांची तूं दया कर जायती जाणां घरांनी एकसून जिवन आसात ह्या उतर प्रायर तांणी एकसूरपणान त्या घरांत जियेतना सोम्या तांकां तूं सांबाळून व्हर प्रत्येक करून सेस समाऱ्यांतून मोग कुटुंबादारांतून मोग तांकां फावो जावं दी प्रत्येक करून एकसूरपणाच्या समस्यांत कश्टांच्या सर्व लोकांची तूं दया कर ह्या समाजेंत प्रत्येक करून असल्या एकसूरपणांत जिवीत जिवन आसात निराशपणांत जिवन आसात असल्या लोकांची तूं दया कर नाना कारणाक लागून तांच्या जिवितांत असल्या सन्निवेशाक ती पावल्यात पण सोम्या तूं जावन आसा आमची पातयेणी आमचो बावाट ह्या सर्व उतर प्रायेच्या लोकांक घरांत एकसुऱ्याच्या लोकांक एकसुरपणाच्या समस्यांत जिवन आसच्या हर एक लोकांक तुज्या पांयांतळी आमी समर्पण करता सांगतच सोम्या कुटुंब जिवीत जिवंक कश्टांच्या सर्व लोकांचो आमी उगडास काडटा विच्छेदनाच्या वाटेर आसच्या हर एका जोड्याक तुज्या पांयांतळी समर्पण करता सोम्या तूं तांकां सांबाळडवर तुवें तांकां सांगता हाडिल्लीं ह्या घडये तांकां तुजी गरज आसा सोम्या तांच्या जिवितांत तूं पाव काना शारांच्या लग्नांत कशें तुज्या हजारपणांत तें उदक आसलें तें वायन कर त्या कुटुंबाचो गौरव तुवें उरयल्ले बरी मोगळा जेजू विच्छेदनाच्या पयस पावलेल्या समाधान नातलेल्या विविध समस्यांक रेवडोल्ल्या हर एका कुटुंबाक तूं भेट कर सोम्या आशिर्वादीत कर तांच्या घरांत तशें कुटुंबांत तशें उणेपण पयस जावं दी आनी अमरिफात तांचें कुटुंब जिवीत तुज्या बेसावांनी आशिर्वादांनी भरलेलें जावं दी म्हूण सोम्या आमी तुजे लागीं परतून मागता दोळ्यांतली तुजी दुकां तोडवंक मोजोती म्हज्या मोवाळ मोगान हांव तुका आरयता गोपान म्हज्या ह्या घडये सोम्या तुजे मुखार आसच्या आमी हर एकली आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर आमी मागता आमच्या काळजा मनांत जाता रास रास तेसां तुजे समोर आमी हाडलेलीं आसात जावंक पुरो आमच्या कुटुंबांतले समस्ये भुरग्यां बाळांचे समस्ये तांचे शिकाप आनी तांचो फुडार आमचो दिसपट्टो वावर आर्थीक अडचणी ना समाधानाची चिंतना आनी बगना विविध रितींनी आमी कश्टून आसा ह्या संवसारांत आमी कश्टून आसा मोगळा जेजू
या घडये या आराधनांत भाग घेवन आमच्या सोमेस्तांक हांगासर या देवळांत आनी तशेंच माध्यमा मुखांतर या आराधनांत भाग घेवन आमच्या हर एकल्यांक सोम्या तूं आशिर्वादीत कर आमकां हर एकल्यांक तूं पळय आमच्यो गरजो तूं जाणाय आमची दुकां तूं जाणाय आमची खाऊजेनी तूं जाणाय आमचे जिवितांतले हर एक अडचणी तूं जाणाय आमची बेजाराई तूं जाणाय मोगळा जेजू हे सगळे ह्या तुज्या पांयतळी ह्या घडी आमी समर्पण करता आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर आमी मागून आसा ती ते सावा ते इरादे तुजे मुखार ह्या घडये मौनपणी आमी भेटोवन आसा सोम्या तूं दयाळ आनी काकुळदार तूं आमच्या गरजांक पावताय आमची दुकां पुसताय तूं आमकां समाधान दिताय तूं आमकां गरजांक पावताय म्हणल्या पत्येनेन तुजे मुखार आमची ते सावा इरादे सगळे समर्पण करन आसा ह्या घडये सोम्या आमी तुजे मुखार दवरता ते हर एक ते सावा तूं स्विकार कर आनी आमच्या गरजांक तूं पाव आमी आशयांचें समाधान दादोसकाय संतोष आमकां सदांच फावो कर वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार म्हण सोम्या तुज्या लागीं परतून आमी मागता म्हज्या मोगान तुजी ये बाळा आपय म्हाका चिडये तुज्या तुझे सर्वस्व दी तूं म्हाका गोपान दिता विशेव म्हज्या सोम्याची बेसावां घेवंक आमकां जमी आयती करया Sacramenta Sanaman करूया उर्विला त्या रूपा बोला नव्यो रीती आदर्या सलबोन बेच्या अस्कत विश्व्या बावटाची बोलतिव्या जसे बापा तसेच पुता उल्हासानी स्तुतीसा पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्या हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी नावडता आमेन. प्रार्थुया हे देवा विचित्र सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगीसरको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जेता निराश करताय ससनाच्या ससना आमेन.